डॉग अटॅक्स हे खूप वाढत चालले आहात आणि म्हाका दिसता माझं कोस्टल बेल्ट असल्या कारणान हे केसीस खूप गंभीर प्रमाणे फुडें वाढत चालले आहात. पूण स्पीकर सर पयलो इम्पॉर्टंट लक्षान हाडून दिता आमच्या मंत्र्याक की कित्याक लागून हे बिचाचेरूच अटॅक जातात. रिजन म्हाका दिसता शेक्स आनी रेस्टॉरंट जे बिचार आहात ते तांकां थंयसर खाण घालतात आनी जेन्ना राव अरे वेंजी तूं उलयता तेन्ना उलय, तूं मदें कित्याक डिस्टर्ब करता, तूं तुजें कर मरे, तूं उलय मरे, तूं इन्फॉर्मेशन तूं जाणा रॉंग जाल्यार हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचें उलयता. स्पीकर सर हे ते रेस्टॉरंटा शेकाचेर तांकां खाण घालतात आनी तांकां दिसता ते आपलें घर कहें आनी जो ट्युरिस्ट थंयच्यान पास जाता ताका ते चावोंक वयतात. हे पयलीं कशें प्रिवेंट करपाचें तेचेर अंडरस्टँड बरोबर ताका कळचें ना. तो धिर्याचे पाडे काय झगडत रावतलो आनी कांय ना. स्पीकर सर इम्पॉर्टंट हांव मुद्दामून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक हरमला बिचाचेर एक डॉग टेम्पल म्हणून आहा आनी ते डॉग टेम्पल कोण चलयता हांव मुद्दाम मंत्र्याक कितें सांगता हें आमकां करपाक जाय. हे हय डॉग टेम्पल म्हणून घर घेतला भाड्याक आनी 70 कुत्र्याहून चड थंय ते पोसल्यात तेंच्यांनी. ती कोण चलयता? एक महिला भायली फॉरेनर ती चलयता थंयसर आनी थंय तिणी स्टाफ दवरला. त्या घराचें भाडें 1 लाख रुपया दिता आनी त्या 70च्या वयर कुत्र्यांक ती पोसता खंय भायर रावन आनी हांगा स्टाफ दवरला. सो ते मदीं एक इशू जालो की ती बंद करपाक सोदताली आनी म्हाजे कडेन इशू जेन्ना पावलो तेन्ना आमकांय भंय पडलो हरमला जर 70 कुत्रे सोडले बिचार जाल्यार आनी परिस्थिती कितें जातली ती. म्हणजे हांव मुद्दाम कित्याक सांगता हे जर भायल्या देशांतले येवन जर हांगासर आमकां म्हणजे आमचे स्ट्रे डॉग्स आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक आनी तांकां सांबाळ शकतात जाल्यार आमचो सरकार कित्याक सांबाळ शकना. हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन की अशें कितें तरी प्रोविजन करपाक जाय आनी हे स्ट्रे डॉग्स आहा ते आमी ट्युरिस्टा कडल्यान प्रिवेंट करपाक जाय.